भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मोगाचे न्हू देवाचे उतार आज आमकां जण एकल्याक म्हणटा. कीर्तनांत 80:8 ओळी 19 आनी 20 साम 68 वर्स 19 and 20 उतार आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा. ह्या सकाळीच्या वेळार आज आमचे कश्ट आमचे दूख आमची इराराय आमची बेजाराय आमची अस्कतकाय सगळे जेजूचेर घालूंक जेजू आमकां आपोवन आसा. म्हणटा की हांगा सदैव जावन सर्वेस पौर दिसान दीस आमचो बारतो वोवयता. सदैव जावन आमचो सर्वेस पौर दिसान दीस आमचो बारतो वोवयता. दिसान दीस हर एक दिसा आमचे वोचे तो उखलता. त्या खातीर म्हणटा की जेजू मॅथ्यू 11:28 म्हज्या पुता सदांच तुजे वोचे उखल नाका. आज तुझे कष्ट उकलून घेऊन चला नाका. येया म्हजे सरशील कष्टतले न्हू आनी वजन वोवयतले न्हू. आज हांव तुमकां विशेव दिता. आज हांव तुमकां विशेव दिता. उतार म्हणटा की हांगा सदैव जावन सर्वेस पौर दिसान दीस आमचो बारतो वोवयता. देव आमचो सडवंदार आमचो देव तारणाचो देव. हांगा म्हणटा की सर्वेस पौर देव आमकां मरणांतले निवारता. सर्वेस्पो देव आमचो तारणाचो देव. सर्वेस्पो देव आमकां जण एकल्यांक मरणांतली निवारता. मरणांतली कश्टांतावन विघ्नांतावन अनवरतावन हर एक दिसा देव आमकां राखून व्हरते आसा. ताच्या उतरान बळवंत करते आसा. एक एक दिसाचे उतार आमकां सदांच वाट चलोवंक हे दीस आमकां आराम करूंक आमकां सकत बळ कृपा दिवन आसा. तसल्या उतराचेर पातयणी दवरून आयचो प्रत्येक तर दीस आमी आराम करता आसतना आमची नदर त्या सोम्याचे दवरया. आमचे वोचे ते सोम्याचे ते समर्पित करया. आमचे उण्यापण त्या सोम्याचे ते समर्पित करया. दीस आयचो तो जेजू आमचो चलोवन व्हरतलो. ताचे वर्त्या बसोवणे खातीर एक घडी सकाळीच्या वेळा ताका आमी अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता. तुका आमी वाकणटाव. तुका आमी दिनवासताव. तूं विस्वासी तूं दयाळ तूं काकुळटाळ तूं मोगाळ. हर एका दिसा तुज्या भुरग्यांक तूं राखून व्हरताय आनी सांबाळून व्हरताय. त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता वाकणटाव आनी दिनवासताव.
आज हे अपूर्वाई चिवता आसा हेब्रावाच्या पत्रांत 20:10 आणि 6 हिब्रू चॅप्टर 10 वर्स 36 आमकां उतार म्हणटा गे देवाची कुशी करणं ताणे बसयल्ले जोडूंक तुम्ही पावायचे जाल्यार देवाची कुशी कन ताणे बसयल्ले ते जोडूंक पावायचे जाल्यार सोसणीकायची तुमकां आनीकी गरज आसा. इम्पॉर्टंट सोंसणीकायची आमकां गरज आसा. हे बारीक कश्टाचे कित्याक म्हणल्यार सोसून व्हरूंक आनी सोंसणीकाय घेवंक बारीक कश्ट पडटा जाल्यार पवित्र आत्मो तुका आदार दिता. पवित्र आत्मो म्हणजे मोगाचें न्हू. म्हजी एक ल्हानशी एक टेस्टमनी आज हांव तुमच्या सांगात शेअर करूंक आशेता. म्हणजे मोगाचें न्हू म्हजी टेस्टमनी अशी गे हांव 2006 फेब्रुवारी 19 इस्रायल पावलो. हायफा म्हणल्यार सुवातेर एक 4 दीस हांव त्या सुवातेर आसलो. तातूंत एक दीस एम्प्लॉयराच्या घरा हांव कामाक गेलो. एम्प्लॉयराच्या कामाक गेलो कित्याक म्हणल्यार जशुआ चॅप्टर 1 वर्स 3 म्हाका ते अपूर्वाय बघचे गे. जशुआ चॅप्टर 1 वर्स 2 to 9 जायते वर्सां जावन हे उतार वाचून वता आसा. कित्याक जायते वर्सां पयले हे उतार म्हाका मेळ्ळे 2001 त्या दीस जावन आज पर्यंत ते उतराचेर अपूर्वायन हांव ध्यान दिवन आसा. म्हळ्यार ते उतार म्हज्या काळजांत हर एकडी रोमोन आसा. 2006 फेब्रुवारी 19 हांव इस्रायल देंवला तक्षण हांवें त्या भुंयचेर मागून सुरू केलें. सोम्या हे भुंय तुवें म्हाका दिलाय, ह्या भुंयचेर हांवें पांय दवरला, म्हाका आशिर्वादीत कर, म्हाका बेसांवांनी बोर, तुज्या कृपेन म्हाका बोर. मोगाचें न्हू हांव हायफा म्हणल्यार सुवातेर रावतालो. थंय तर एक दीस म्हाका एम्प्लॉयराचें घरा काम आसलें. थंय गेलो कामाक. इतले कश्टाचें काम दिलें की तिणें तें म्हज्यान सोसूंक जावना. सो म्हज्या जिवितांत पयल्या फावटी हार्ड काम केल्लें. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या पांयान मेन हार्ड म्हाका ना, अशें हार्ड काम करून संवय ना. इवन डॉक्टर हँडिकॅप्ड म्हणलें एक सर्टिफिकेट म्हाका दिला. तसल्या परिस्थितींत इतले व्हडले 8 घंटेचे हेवी काम म्हणल्यार म्हज्या जिवितांत पयल्या फावटी हांवें केल्लें. जाल्यार कांयच म्हणना सोसून घेवन तें काम हांवें सुरू केलें, आराम केलें. दुसऱ्या दीस हांवें तिका सांगलें म्हाका एक काम जायचें, खंय म्हणे हांगा आसता सांग. ते विलेजींत रावताली आनी तिणें सांग येस दुसरें आसा ये 25 शेकेल पाग तुका ये. आनी हांव कामाक गेलो. पयस हायफा टू अफुला जायते पयस आसता. आनी थंय कामाक गेल्ल्या वेळार ताणें कितें व्हडली एक गुणी थैली दिली आनी कितें विसूंक खोलयो विसूंक राना. म्हज्या मोगाचें न्हू हे दोनूय कामांत हांव सोंसणीकायेन म्हजें काम करून घेवन गेलो. कांयच म्हणना व्हड ना बरें पॉस्ट लायक बॉम्बे आसलें. एकच फावटी ह्या जिवितान येवन पडलो. कांयच म्हणू ना सगळें सोसून व्हेलें. तिसऱ्या फावटी काम म्हाका अनेक सुवातेर मेळ्ळो. व्हडले विंडो उखलूचे भायर काड ते गश्टून नितळ कर परतून थंय दवरूं. हे एक हप्तो म्हज्या जिवितांत व्हडले कठीणाचे कश्ट म्हज्या मोगाचें न्हू तातूंत सोंसणीक जालो. जाल्यार एक म्हाका आशा म्हाका कळीत आसता की देव म्हाका वाट दाखयता. कित्याक आज त्या पांय दवरल्या भुंयत देव म्हाका आशिर्वादीत करतलो. देव म्हाका सोंड घालचो ना. जेरेमिया चॅप्टर 32 वर्स 27 म्हणटा की हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकडचो देव, म्हाका इम्पॉसिबल म्हणलें कांयच ना. मोगाचें न्हू दीस पाशार जावन गेलो. वयल्या हप्त्यान म्हाका कामच ना, कितें करचें म्हूण कळूंक ना. हायफांत हांव जेरुसलेम गेलो. सगळो दीस सुमेर सांगात स्पेंड केलो म्हज्या मोगाचें न्हू. एक दीस उपास करून जेरुसलेमांत मागणें करूंक सुरू केलें. पाटी येता आसतना एका व्यक्तीन म्हाका कॉल केलें, ब्रदर तूं कितलीं कामां जाय सगळीं कामां हांव तुका दिता, ये हर्जिलिया. त्या सुवातेर त्या व्यक्तीक मेळ्ळो. ताणें सगळ्या हप्त्याची कामां म्हाका सटकन बरो रूम ताणें म्हाका फाव केलें. थंय हांव दिसान दीस देवान म्हाका उदरगत्यान पावयलें. दिसान दीस देवान म्हज्या जिवितांत आशिर्वादां देवूंक सुरू केली. त्याच इस्रायलान हांवें जोडल्या द्वारे बॉम्बेंत आनी गांवांत घर बांदूंक सुरू केली. कित्याक तुवें डिट्रोनॉमी 28 वर्स 8 म्हणटा की तुवें हाता गेल्ल्या सर कामाचेर हांव आशिर्वादां घालतालो. म्हज्या मोगाचें न्हू देव विस्वासी आमी सोसून रावले तितले देव आमकां वर्तो करता. परतून म्हणटा हिब्रू चॅप्टर 6 वर्स 15 पळय. हिब्रावाच्या पत्रांत 20:15 आमकां म्हणटा की अब्राम सोसणीकायेन दृढ रावलो. देखून देवान बसयल्ले जोडूंक पावलो. देवान बसयल्ले अब्राम जोडूंक पावलो. परतून वाचन सेम सेंटेन्स. अब्राम सोसणीकायेन दृढ रावलो. अब्राम सोसणीकायेन दृढ रावलो. पळया जोबाच्या जिवितांत बरें आप सगळें ताणें सोसून घेतलें. कांयच ताणें फुरफुरू ना, कांयच म्हणू ना. देवान
ताच्या जिवितान मल्टिप्लाय केले. जॉब चॅप्टर 42 वर्स 12 म्हणटा की आमकां सर्वेस्परान जॉबाच्या आदल्या दिसाचेर सर्वेस्परान जॉबाच्या आदल्या दिसाचेर गल्ल्या प्रास फुडल्या दिसाचेर ताचे चड आशीर्वाद म्हळ्यार डबल आशीर्वाद देवान जॉबाच्या जिवितान घाली. आदल्या दिसांनी 50% आशीर्वाद घाल्यार फुडल्या जेन्ना ते जिवितान कश्ट सोसून ते कश्ट तर भायर येता आसतना देवान 100 वांट्यांनी आशीर्वाद घाली. पळय म्हणजे जुजेच्या जिवितान सगळ्या जुजेच्या पैणार जुजे सोसणीकायांची आलो. इजिप्ताचो कारभारी जावना गी एक सोसणीकाय द्वारे इजिप्ताचो कारभारी जावं पावना गी तो. आज आमच्या कुटुंबाक गो बायलामध्ये सोसणीकाय आसा गी. गोवान सांगले बायलेच्या मोतीत वसना बायलेन सांगले गोवाच्या मोतीत वसना जावं फुरो. आज सोसणीकाय म्हणल्यार आमच्या कुटुंबांतच ना जाल्यार जावं फुरो. त्या खातीर फूट येवन असमाधान भितरी गोवना गी. आज कामां थंय आज सोसणीकाय नातल्या द्वारे कितली बरी कामां सोडून आज काम नासतना आमी घरा बसून हांव गी. सोसणीकाय द्वारे जायती अद्भुत असर्या देव आमच्या जिवितान करता. एक सोसणीकाय द्वारे अति ग्रेसकाय आमच्या मुखार राखून असती ग्रेसकाय आमी होगडयते आसा. सोसणीकाय द्वारे सगळी ग्रेसकाय आपणाची कण घेवेत आपणाची कण घेवेत. म्हज्या मोगाच्या अनेक घडीत हांव सांगता हांव एका सुवातेर कामाक असो व्हडलो बंगलो 1 म्हयनो तिणें टेस्टाक तिच्या घरा म्हाका दवरलें. 1 म्हयनो इतले कश्टी लागीं तिणें इतले कश्टी लागीं जाल्यार एके दिसी हांव कांयच म्हणूना. लास्ट 1 म्हयनो जावं करी ती लंडन ते रावंक वयता. ती म्हणा लागली आज तावन हो बंगलो तुका सांबाळूं कित्याक आमी तुका पार्क केला. आज चिंतनांतल्यान डबल सॅलरी हांव तुका दिता. एका म्हयन्याच्या सोसणीकायेन सगळें म्हजें जिवीत देवान त्या घराब्यांत बांदून हाडलें. एकच म्हयन्याच्या सोसणीकायेन देवान डबल पाक हर एक म्हयन्यात म्हाका दिवंक सुरू केलो. मोगाचें एक सोसणीकाय द्वारे आज आमी जायते जिखूंक शकता. एक सोसणीकाय द्वारे आमचो फुडार नंदन करूंक शकता. एक सोसणीकाय द्वारे आमच्या सोसणीकाय द्वारे आमची भुरगीं आज आमच्या गर्भांत जल्माल्ली भुरगीं एक याजक एक जावं फुरो बिस्प जावं फुरो आनी कार्डिनल जावं पावंक फुरो. आमची सोसणीकाय तुजी सोसणीकाय तुजी भुरगीं पळयतात आनी तुजी सोसणीकाय पळयल्ली तुजी भुरगीं मुखल्या दिसांनी सगळे सोसून व्हरून देवाच्या बिरांतीन ती वाडोवन मुखार वेते आसता. त्या खातीर एक राग सगळे कुटुंब विभाड करता. एक मोसोर झगडे सगळे कुटुंब देसवाट करता. हर एकान सोसून व्हरया देव आमकां वर्तो करतालो. एकडी आमचे दोळे धांपया गायनान देवाक आमी अर्घ दिवन म्हज्या मोगाचें आज सोसणीकेचे देणें आमकां दिवच्या देवाक अर्घ दिवन हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Ci pramoso, tuas mozo aso, ci mi poche, tuje vine, na shanti na barvoso, tuja satan, ci pramoso, tuas mozo aso. तुझे विणे ना शांती ना बरवसो जिसु तू मोग जीवो अमृत जीविताचो तारो तू अज्ञासो कुवा सडवणेसो तू मोग जीवो अमृत जीविताचो तारो तू आत्म्याचो कुवा सोडवणेसो पातकी रस्ते तू चलयताय तुस मोजोरासा चिपा काकून ओतून वाटाय
चलयताय तूच म्हजो राजा कृपा कर मोमतून वताय दैवीक जिवितान भरताय जेजू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारक तूं आत्म्याचो कुंवर सडवडेचो जेजू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारक तूं आत्म्याचो कुंवर सडवडेचो कुंवर सडवडेचो अर्कां तुका सुम्या जेजू ओगळाप तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू हांव लावीन उलयतां म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हाका केदाळे पिरियड जाताना मस्त प्रॉब्लेम जाताले हेवी ब्लिडींग वयताले दुधून आपते वयताले आनी म्हजी हिमोग्लोबीन पुरो डावन जाताली हांव हर एका म्हज्या 3 वरांच्या मागण्याच्या वेळार हांव साक्रामेंता मुखार रडोन मागताली आनी ह्या फावटी म्हाका ब्लिडींग जाताना मस्त मागली हांव आनी 3 दिसांनी म्हजें स्टॉप जालें ब्लिडींग येदें व्हडलें अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां तशेंच ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमाक आनी ताच्या कुटुंबाक देवाची दराळ आशिर्वादां उतो म्हूण मागता हांव थँक्यू ब्रदर प्रकाश थँक्यू जीजस थँक्यू लॉर्ड लव यू जीजस हांव जुलियट कारवारतान उलयतां हांव म्हज्या जिवितांत सोम्या देवान केल्ल्या उपकारा खातीर साक्ष दिवंक आशेतां साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावतां हांव सुमार 2.5 वर्सां पासून डिवायन मर्सी कोंकणी कारिझमॅटीक ग्रुपचे मागणे आयकतां पयलीं साक्ष जावन आसा म्हजेच पासत म्हजी भलायकी वयल्यान वयली बरी उरनातली BP प्रॉब्लेम शुगर प्रॉब्लेम स्कीन प्रॉब्लेम आसले आनी ब्रदर प्रकाशाक पेडिशन धाडलें आनी ताणें देवाचें उतर म्हाका धाडलें तें उतर हांवें रिपीट केलें आनी आतां म्हजी भलायकी समार आसा दुसरी साक्ष म्हजें घोवाचें ऑपरेशन जातालें आनी तें ऑपरेशन सक्सेसफूल जालें तिसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या जाव्याक बरेंतलें बरें काम म्हाका देवान फावो केल्या खातीर हांव देवाक अर्घ दितां चवथी साक्ष जावन आसा म्हजो नातू स्कुलाक वयताना रडतालो आतां तो सदांनी बरी हॅपिली स्कुलाक वयता आनी स्टडीक बी बरो जाला हे सगळे उपकार म्हाका देवान फावो केल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांतावन अर्घ दितां तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाकी हांव बरें मागतां मागण्याचेर रूच दाखयल्ल्या आमच्या ब्रदर प्रकाशा खातीर परत्यान हांव ताका बरी भलायकी मागतां आनी देवाची विनंती आदस हांव ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आसूं दी म्हूण मागतां 5 पासून आमी जण उत्सारी आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया साम चॅप्टर 86 वर्स 5 सोम्या तूं दयाळ आनी बगसूंक तयार तुका उलो मारतनाचेर अपरमीत तुजो मोग साम चॅप्टर 116 वर्स 5 सर्वेस फॉर दयाळ आनी नितीवन आमचो देव काकुळदार सिराक चॅप्टर 2 वर्स 11 कित्याक सर्वेस फॉर दयाळ आनी काकुळदार तो पातका बक्षिता आनी कश्टाच्या दिसांनी निवारता साम चॅप्टर 103 वर्स 13 जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपल्या बियेतल्यांची दया करता सिराक चॅप्टर 2 वर्स 7 सर्वेस्परा बियेतल्यांनो ताच्या काकोतीचे भरवसो दवरा तुम्ही पडना जावच्याक वांकडी वाट धरिनाका हांव सावथीसून उलयतां म्हजें नांव विलियम हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां सगळ्यांत पयलें हांव साक्ष दिवंक लेक जाल्याक जेजू लागीं बोगसांनी मागतां हांव 3 वर्सां म्हज्या घरच्यांक मेळोंक वचोंक नासलो म्हाका सुटी देखून मेळोंक नासली कित्याक म्हजी ID एक्सपायर जाल्ली तेका लागून हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक
वर्ड ऑफ गॉड विचारलेले आणि त्यांनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले आणि ते वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हजी फॅमिली सदांच रिपीट करीत आसली आणि अजब म्हळ्या भाशेन 1 म्हयन्या भितर म्हजी ID रिन्यू जाली आणि हांव म्हज्या घरच्यांकी मेळोंक गेलो आणि हांव 2 म्हयन्यान वापस रिटर्न म्हज्या ड्युटीर आयलो. येदे व्हडले दिल्ले देण्या पासत म्हज्या जेजूक हांव काळजांत हांव चड आनी चड अर्गान दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस, थँक यू जीजस, थँक यू जीजस, थँक यू जीजस, थँक यू जीजस. हालेलुया, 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 हालेलुया. तान उलयता हांव म्हज्या भावाच्या बायलेची टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हज्या भावाची बायल एका हॉस्पिटलान नर्स जावन काम करनासली. ती काम करच्या डिपार्टमेंटान तिका मेंटली टॉर्चर करतली. आमी ब्रदर प्रकाशाक एक पिटिशन घाल्लें तिका त्या डिपार्टमेंटांत दुसऱ्या डिपार्टमेंटाक ट्रान्सफर करचे पसत मागूंक. आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें वर्ड ऑफ गॉड आमी सदां रिपीट करनासली. एकाच हप्त्यान तिका जाय जाल्ल्या डिपार्टमेंटाक तिका ट्रान्सफर मेळ्ळें. ह्या पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे पासून मागता. एक घडी आमच्या दोळ्यां धांपया, आमचो हात आमी उक्ते दवरया. आज सोसून कृपा ह्या सकाळीच्या वेळा देव तुका आनी म्हाका फावो करूं दी. कित्याक सोसिकायेंत आमकां रावंक जायते कश्ट मारता जाल्यार तो पवित्र आत्मो आज आमकां सोसूंक आदार दिता. तुज्या कामांत जावं फुरो, तुज्या बॉसा सांगता जावं फुरो तुज्या कुटुंबांत, तुज्या गांवांत सांगता, बायले सांगता, भुरग्यां सांगता. आज कुटुंबाच्या सान्यांत आज सोसिकाय तो देव आमकां प्राप्त करूं दी. आमची अस्कत काय उण्यापण पयस करूं दी. आज मागया आमी कितेंय सोडून येता, सगळें सोसून व्हरया आमी. देव तुका वर्तो करता. आज तुज्या मुखार देवान अति ग्रेस काय दवरला, वर्ती आशीर्वाद दवरला. एक सोसणीकाय द्वारे ते सगळे तुवें आपणोवन घेत, ते आपणोवन घे, तुजे कन घेवेत. त्या खातीर सोसून व्हर, देव तुका वर्ते करता. सोसून व्हर, देव तुका आशीर्वादांनी भरता. सोसून व्हर, हर एक तुज्या कामान तुका देव फळादीक करता. मोगाळा बापा, आज आमी मागता बापा तुजी दैवी सकत आज आमचे देवय धाड तुज्या पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवितांत हर एक दिसा आमी सोसून व्हरून तुका महिमा दिवंक, तुका अर्घ दिवंक आनी तशेंच आमी काडले मेट हर एक दिसा आशीर्वादीत कर बापा. आज मागता आमचे कितल्या लोकांनी माग म्हणला, कितल्या लोकांनी आज आमचे गरजे खातीर माग म्हणला. पिडेस आसा, कश्टातली आसा, दुकान आसती आसा, इरारांनी आसता, हे जण एकल्या बाबणचे आशीर्वादीत कर. तांचे उण्या पावन, तांची अडकळो, तांची अस्कत काय पयस कर बापा. तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्तच्या नांवान आसय मागता. सगळ्या वायटांतून आमकां निवार म्हणून तुजेले परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. विशेष कितें म्हणल्यार ह्याच ब्रेस्तारा, ह्या ब्रेस्तारा बँड्रा सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च ते मागणे आसचे ना. कित्याक म्हणल्यार गणपती विसर्जनाचो रोड सगळो ब्लॉक आसा, त्या खातीर मागणे आसचे ना. दया करून तुमी ह्या ब्रेस्तारा मागणे घेवचे नाका. तशेंच म्हज्या मोगाचें विशेष एक मांडावळ जावन आसा ह्याच म्हयन्याच्या 30 तारखेर ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर डिवायन मर्सी रिट्रीट सेंटर शर्ली कासा बांदा त्या सुवातेर म्हज्या मोगाचें परतून म्हणटा डिवायन मर्सी रिट्रीट सेंटर शर्ली कासा बांदा म्हणल्या सुवातेर हे महाराष्ट्र आनी गोवाच्या बॉर्डर पडटा. हांगा 2 दिसाचें कन्वेन्शन तांणी अरेंज केला. आमी हांव आनी म्हजे एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतले. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान ह्या 2 दिसा 30 आनी ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर प्रत्येक सकाळी 9:30 तावन 5 वरां पर्यंत अर्घ वाकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रम म्हणजे विशेष आराधन. तुमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक एकामेकाक घेवन येया. पिडेस्तां तर विशेष मागणे आनी सोमेची दैवी सकत अनुभव करीत सांगा. एकामेका येया व्हडा संख्यान. तशेंच म्हज्या मोगाचें होली फॅमिली चर्च विजयपूर चिकमंगळूर थंय 2 दिसाचें कन्वेन्शन आसा. बट 2 तारखेर हांव त्या सुवातेर आसतलो. ऑक्टोबराच्या 2 तारखेर हांव त्या सुवातेर सकाळी 9 तावन 5 वरां पर्यंत, सकाळी 9 तावन 5 वरां अर्घ वाकाणी शिकोवन
मेसाचे बलिदान आणि पवित्र सगळं म्हणजे विशेष तरणाट्यांक भुरग्यांक पिडेस्तांक घरचे वता जण एकल्यांक त्या सुवातेर घेवन या आणि सोमेची वर्ती सगत आम्ही अनुभव करूया. मगाचे न्हू हर एका घडये ससून उरया. देव आमकां वर्तो करतलो. परतच्या टेस्टमनी आयकुया. आमेन. बुंटूळ आग्रार पिरगेचे हांव म्हज्या मांवाची साक्ष दिवंक आशिता. म्हज्या मांवाक युरिनाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले आनी ताचे पांय सुजिल्ले. आमी डॉक्टरा लागीं गेल्ल्या वेळार डॉक्टरान ब्लड टेस्ट आनी स्कॅनिंग सांगलें. डॉक्टरान किडनीचे प्रॉब्लेम आसूंक पुरो म्हूण सांगलें. आमी कोरोनाच्या टायमार ब्रदर प्रकाशाचे मागणें आयकून आसल्यो आनी ब्लड टेस्टाक दिवंक येताना आमी ब्रदर प्रकाशा पेटिशन घालें. तो आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें रिपीट करनासल्यो. येयल्ल्या वेळार ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल आयलो आनी स्कॅनिंग रिपोर्ट प्रोस्टेट एनलार्ज म्हणून आयलें. डॉक्टर रिपोर्ट दाखयतना डॉक्टरान सर्जरीक आमकां एडवायस केलें. म्हजो मांव सर्जरीक ओपन जातलो. मागीर आमी ताका सांगून कशेंय प्रिपेर केलो आनी फेब्रुवारीची 7 तारीख 2022 ताका प्रोस्टेटाची सर्जरी जाली. ते दाडा आमी ब्रदर प्रकाशा पेटिशन गेलें आनी ताणें परतून आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी घरची सक्कडी ते रिपीट करनासल्यो आनी ते सॅम्पल टेस्टाक धाडलें आनी तो रिपोर्ट CA प्रोस्टेट आनी ते ऑलरेडी सगळ्यांनी स्प्रेड जाला म्हूण आमकां मस्त टेन्शन आसलें. आनी डॉक्टराक गेल्ले तर डॉक्टरान परतून टेस्टिसाचें ऑपरेशन जायचें म्हूण सांगलें आनी एका म्हयन्या भितर ते सर्जरी जाले. आनी एक सर्जरी जाली जाल्यार तो बरो हेल्दी आसलो आनी तो रिपोर्ट आनी डॉक्टरशी येताना ताणें ऑन्कोलॉजिस्ट सजेस्ट केलें. आमी ती येताना डॉक्टरान म्हणलें चड तेंप वचना 1 म्हयनो चड म्हळ्यार 1 वर्स. ते दाडा आमी परतून ब्रदर प्रकाशा पेटिशन गेलें. आमी ते वर्ड ऑफ गॉड वाचून आसल्या. म्हजो मांव 75 year old. ताका एक किमो आनी रेडिएशन कांय दिवंक ना. आतां ऑपरेशन जावन 1 वर्स 2 म्हयने जाले. तो बरो आसा आनी आतां आमी 4 म्हयन्याक एक फावटी टेस्टाक वचूंक आसा. पोर PSA ब्लड टेस्ट करतना ते नॉर्मल आसा. डॉक्टर म्हणालो तुमकां देवाची दया आसा. येदे व्हडले आजाप केल्ल्या दोनूय देवाक तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुप ब्रदर प्रकाशाक तशेंच सर पुतमादारांक देव बरें करूं म्हणटा. अर्घा जेजू ओगलाप जेजू आलेलुया आलेलुया. टेस्टेमनी दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर देवा कडचे भक्तान मागता. थँक्यू जीसस. लव यू जीसस. म्हजें नांव शर्मिन ज्योती मंथेरू. हांव मडेंतेरची. हांव एक साक्ष दिवंक आशयतां. हांव जानेवारी 2023 म्हज्या घोवा वटूक UK येवन सेटल जाली. म्हाका मात काम नातलें. मस्त प्रयत्न केले आनी मस्त इंटरव्यू दिले मात्र जैत मेळो ना. तेन्ना म्हज्या मम्मीन म्हाका सांगून एक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें तुमच्या प्रेयर टिमाक. ते जाल्यार म्हाका प्रेयर टिमाच्यांनी देवाचें उतर वाचूंक दिलें. तें देवाचें उतर जावन आसा. तुमी कितेंय म्हजे लागीं मागशें जाल्यार सर्गींचो बाप तुमकां दितलो. ते हांव केदार लाय मागणें करतना ते पवित्र उतर सांगतली आनी फूल वांजेल वाचता म्हूण निचेव दवरलो. म्हजें फूल वांजेल वाचून जाल्लेंत इल्ले दिसांनी कामाक इंटरव्यू फिक्स जालें. आतां हांव UKच्या नॅशनल हेल्थ सर्विसान म्हजें वस्तीकरण आसा. हें पुराय जाल्लें देवाच्या महिमेन म्हूण सांगयेत. म्हज्या खातीर मागलेल्या तुमच्या टिमाक आनी पुरायकी उपकार भावुरता. Thank you once again. I am from Kerala. I had appeared recently in school exam. It was a bit tough, but I had prepared well for the examination. But after appearing, I didn't had any satisfaction that I will pass. After the exam, I had put petition to Brother Prakash. He gave me word of God. After that, I was praying a lot for the good result. I told my family members to pray for the same. Finally, today in the afternoon, I got the result. I was happy to see my good result. It was really a miracle that God worked in me. I thank Jesus. Especially, I thank Brother Prakash and his team who prayed continuously for the good result. And I thank each and everyone whom I promised my prayers and who prayed for the same.
Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. म्हणजे बँगलोर तावन सुमे जेजून केल्ल्या वर्त्या कामाक एक साक जावंक अशें येता. एक 4 म्हयने पयलीं म्हजो नवरो भायल्या गांवांत काम करना पाटी गांवांक येवच्या आदल्या दिसा ताचे फ्रेंड्स सांगाता तो जेवणाक म्हणून भायर गेल्लो आनी जेवण जावन ताच्या शिपाक तो पाटी येत आसतना ताचे कार एक्सिडेंट जालें. ताचे काराचें एक्सिडेंट इतलें इम्पॅक्ट आसलें की एअरबॅग्स भायर येवन ते एअरबॅग्स बस्ट जाले आनी कार सगळें डॅमेज जालें. तरीही म्हज्या न्हवऱ्याक आनी ताच्या ड्रायव्हराक एकूच एक थेंबो रगत भायर येनासतना न्ही कितेंच गाय जायनासतना तांकां दोगांयकी देवान शाबीतरान राखून पाटी घराक पाटी आपोवन हाडलें, आमच्या गांवांक पाटी आपोवन हाडलें. इतलें व्हड अजाप केल्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. थँक्यू जीसस, प्रेज जीसस.